महाराष्ट्रात शिवसेना, राष्ट्रवादी काँग्रेस आणि काँग्रेसीन केल्ल्या नव्या सरकाराक हांव परबी भेटयतां. मात तसली स्थिती गोंयांत येवची ना. गोंयांत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताच्या फुडारपणाखाला सरकार बरे रितीन चल्लां. सरकार स्थिर आसा म्हूण हळडूणचो आमदार ग्लेन टिकलो उलयला. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. वी ऑलरेडी ती बातमी आमचो तो शिवसेनाचो संजय रावत ताणें ऑलरेडी स्टेटमेंट केल्लो आसा की आमचे फुडें तांच्यांनी तो सरकार फॉर्म केल्लो आसा. आय विश यू ऑल द व्हेरी बेस्ट. शिवसेना, काँग्रेस, एनसीपीन सरकार फॉर्म केल्लो आसा. पण ती स्थिती आमची एकदम वेगळी आसा. तो उलयता इतल्या सोंपेन तांच्यांनी सद्या गव्हर्मेंट फॉर्म केल्लो आसा. ते गव्हर्मेंट जे स्टार्टेड तांकां गव्हर्मेंट फुडें चलोवनी. हांव ताजे बद्दल काय म्हणना म्हणल्यार विश यू ऑल द व्हेरी बेस्ट. पण तो कितें उलयता ते हांगा येतले, आमचे गव्हर्मेंट फॉर्म करतले, आमचे थोडे हांगाचे आमदार थंय गेल्ले आसा आनी तांकां आश्वासन कितें उलोवप खबर ना. पूण आयज आमी रिपोर्टाचेर पळयतात, इट्स कम ऑन सम मिडियाचेर आयिल्लें आसा की ते येवन आतां नेक्स्ट डेस्टिनेशन गोंया कांय जावपाचें ना. वी आर व्हेरी स्टेबल. आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, इज वेल फोकस्ड. ऑल ऑफ अस आर व्हेरी वेल युनायटेड. एंड थंय कितें जालां महाराष्ट्रान हांगा जावपाची ते फक्त चिंत ना. ओनली ड्रिमींग अबाउट इट. दे कॅन बी ड्रिमींग, डे ड्रिमींग, नायट ड्रिमींग, or whatever it is, but it will be only a nightmare. Nothing of that sort is going to happen in the state of Goa because our Honorable Chief Minister is well aligned with everybody. He is working almost round the clock and he'll ensure that our government, our Goa government, our BJP, our 27 will remain as it is, and we will complete our 5th term, and for the next election we'll be back again more stronger than before.